हांव एक थर्ड फोर्थ स्टँडर्डाक पावतना बिजनस लॉस जालो. लॉस जालें म्हूण सांगल्यार आमी 100 आसले तो झिरोक. ताच्या उपरांत पीयूसी सेकंड इयराक येताना म्हजो पप्पा सोडलो. एज्युकेशन हें इंजिनियरींग सोडलें हांवें. हांव फिल्म डायरेक्टर जाता म्हणून. फिल्म डायरेक्टर म्हळ्यार काल म्हणून तिका ಗೊತ್ತು. 122 ಪ್ರೊಡ್ಯೂಸರಾಂಕ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ 3 वर्सांनी 122 ಪ್ರೊಡ್ಯೂಸರ್ಸ್. काल एक तर ರಿಜೆಕ್ಷನ್ಸ್ ಮಸ್ತ್ ಆले. ಅರ್ಜುನ್ ಅರ್ಜುನ್ म्हणल्यार नांव आयकून आपयतात. ಅರ್ಜುನ್ ಯಾಕೆ ಸಿನಿಮಾ ಮಾಡಬೇಕು ನೀವು म्हणसो ಲೂವಿಸ್ म्हणून आसलें म्हणल्या ತಕ್ಷಣ थंय तावन रिजेक्शन मेळ्ळा म्हाका. वाय? क्रिस्तांव म्हणल्या कारणान. आतां फर्स्ट फिल्म म्हळ्यार सक्सेस जाता आहलें, बट सक्सेस जायना, फेलियर येता. ಥಿಯೇಟರ್ ಅಂತ ಡಾರ್ಕ್ ಫಿಲ್ಮ್. ಕನ್ನಡ ಇಂಡಸ್ಟ್ರಿ ಕರ್ನಾಟಕ ದೊಡ್ಡ ಸೀನ್ಸ್ అని ಬರತ್ತಂತ ಅವೆ ಡೇರಿಂಗ್ ಅಂತ ಕರ ಇಲ್ಲ. ओके, फिल्म करताना एक काणी तुझ्या फॅमिलीक सांग फर्स्ट. त्या दोन्ही फॅमिली, डायरेक्टरच्या आणि प्रोड्युसरच्या फॅमिली लाईक झाली तर फिल्म करया. थिएटरान परत कोणी पळयल्यार कली गती गली केला म्हणून करेक्ट. हें करूंक गेल्लो गे तो इंडस्ट्रीक म्हणून सो तशें चिंतीत म्हणून. रँक काडिल्ल्या भुरग्यांक हें करा, सन्मान करा, पूण प्रतिभा पुरस्कार म्हणल्यार नांवान करनाका. प्रतिभा म्हणल्यार दुसरें. हें लेन्स गेल्यार कशें, हें कॅमेरा हाडल्यार कशें, हें तुका लेन्स आनी कॅमेरा तुका कितें? तूं डायरेक्टर, ते सिनेमाटोग्राफर अगदी बऱ्या सिनेमाटोग्राफर हायर कर. तुमी गलचे फिल्मां वयर फिल्म करतल्याक फर्स्ट येता गे म्हणून पळया.